मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपाक सांपलो तिमोथेक आपलो निमाणो संदेश दिवन आसा. ताका ताणें गवळी जावन नेमलेलो आनी ताका जायती बुद्धबाळ आनी मार्गदर्शन ताका ताणें दिल्लें आनी आतां क्रेक सांपलो तिमोथी सांगून आसा. हांवें तुका दिली सगळी बुद्धबाळ मतीन दवरून घेन तुजे कायदे विस्वासीपणान पाळ. लोकां मदें काता विणें आनी आक्षेपा विणें तुजें जिवीत तुवें सारूंक जाय म्हणून सांगून हें पत्र केर करता. आनी तिमोथी सांबाळून दिल्ली सगळी बुद्धबाळ मतीन दवरून घेवन आपल्या गोळीपणाचें काम तो बऱ्या तरान चलोवन व्हरता. वय आमकांय समाजीन पळय सभेंत कसली जबाबदारी दिल्ल्या वेळार आमी असल्याच विश्वासीपणान आमची जबाबदारी आमी करूंक जाय. लोक आसा म्हणून वा लोक पळयता म्हण आमी करची न्हय. भगर आमकां दिल्ली जबाबदारी प्रमाणीपणान आनी विश्वासपणान केल्यार मात्र आमी बरेंपण करूंक शकता आनी ताचे वरी आमकां दुस्काय भोगूंक मेळटा. तशें लोकां मदें आमी जियेतना कसल्या चुकीन पडनाशें आमी आमचें जिवीत आमी जियोंक जाय. लोकांनी कसलो आरोप आमचेर घालिनाशें त्या प्रमाणे आमची जबाबदारी आनी आमचें जिवीत आमी जियोंक जाय. अशें केल्यार मात्र आमगेलें जिवीत एक आदर्श येता आनी आमी जायतें बरेंपण आमी समाजींत आनी पळय सभेंत करूंक शकता. असलो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत लोकांचो जमो एकठांय जाल्लो पळोवन जेजू तांकां सोबीत काणी सांगता ओंपियाची. एक ओंपी ओंपूंक गेलो, थोडें बी मेरेर पडलें, सुकण्यान येवन तें केलें. थोडें बी कडपी सुवातेर पडलें, तें मातयेन घातले वरी तें करपून गेलें. थोडें बी कांट्या जडा मदें पडलें, कांट्या जडा वाडटाना ताका चिडून मारलें. आनी थोडें बी बऱ्या सुवातेर पडलें आनी 100 वांट्यांनी फळ दिलें. तर आज जेजू ह्या काणयेन दवरी आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा. जेजू ह्या संवसारांत आयला एक ओंपी जावन देवाचो पूत जावन ह्या संवसारांत तो आयला. देवाचें उतर सदां आमच्या जिवितांत तो ओंपून आसा. आमी सदांच पळय सभेंत आमी जिवन आसा. सदां आमी इगत मातयेन जमोन जाता आनी जेजू हर एक दीस देवाचें उतर आमी जिवितांत ओंपून आसा. तर आज आमी चिंतून पळोवंक जाय जेजून ओंपल्लें तें देवाचें उतर आमी जिवितांत खंय पडात आसा. बऱ्या सुवातेर वा इतर कडेन. वय आमी देवाचें उतर आमी एक कानान आयकून दुसऱ्या कानान आमी सोडल्यार मेरेर पडल्यार बरी जाता. जेचें उतर आमी आयकून घेन त्या उतराचो संदेश वा त्या उतराचेर आमी नियाळ करिनातल्यार कडपी सुवातेर बरी देवाचें उतर आमी जिवितांत तें करपून वेता. तशें देवाचें उतर आमी आयकून घेन कुटुंबा समाजीन गेल्या वेळार आमी संवसाराच्या कुसरकाये फाटल्यान गेल्यार वा आमचें काळजें आनी मन गिरेस्तकायेचेर दवरून ताचेर आमचें गमान दवरल्यार देवाचें उतर थंय चिडून वेता. देवाचें उतर आमी आयकून घेन कुटुंबांत समाजींत त्या उतरा प्रमाणे आमी जेल्यार मात्र देवाच्या उतराचो फळ आमी जिवितांत आमी पळोवंक शकता आनी काडूंक शकता. वय देवाच्या उतरांत परमे सकत आसा. एक बियेंत आमी पळयता कितली ल्हान जाल्यार तातूंत रूग फुलां फळां तातूंत आटापून आसात आनी आमी पळोवंक शकता ते बी आमी जमनींत ओंपल्यार मात्र. तशें देवाच्या उतरांत परमे सकत आसा आमी जिवीत बदलूंची आनी आमच्या जिवीत नंदन करची आनी देवाच्या उतराची सकत आमी पळोवंक शकता. देवाचें उतर आमच्या मतींत घेवन त्या प्रमाणे जिवन सुरू केल्या वेळार अशें देवाचें उतर आमी आयकून घेवन त्या प्रमाणे जेल्यार मात्र देवाच्या उतराची सकत आनी महिमा आमी जिवितांत आमी पळोवंक शकता आनी आमी जिवीत आमी फळाबरीत करूंक शकता. असलो संदेश आज जेजू ह्या काणयेन द्वारे आमकां दिवन आसा.